न्हयच्यो 22 झोती तरे तरेच्यो पेटल्यो ज्योती लख लख लहे सुंदर अंबर लखलखीत राष्ट्राची धरती अक्षर अक्षर उतर घडतात उत्तरांची दौलत ही भाषा फुला की ज्ञानाची फुलताना परमळता घमघमताशा संस्कृत हिंदी कवना घटा रस रसून तारे कविता अणकाराच्या रूपान इष्टा घराघराचो घुमरो चट्टा स्वर्णखिणाचो दीस उदेलो परमळे सोनियाळे लेखन घट्टारे आकाशवाणीचे बहुभाषी कविता संमेलन घट्टारे आकाशवाणीचे बहुभाषी कविता संमेलन. नमस्कार. प्रजासत्ताक दिसाचे पूर्वसांजेर आमी घेवन येता 2026 वर्साचें सर्व भाषा कवी संमेलन. आकाशवाणीचें सर्व भाषा कवी संमेलन हो 1956 वर्सा सावन सुरू जाल्लो एक इतिहासीक उपक्रम. हें संमेलन भाशीक आनी संस्कृतीक शिमो हुपून देशाक जोडपाचें काम करता. संविधानांतल्या 22 भारतीय भासांतले कवी एकाच माचयेर येतात, जाका लागून विविधतायेंत एकता हें तत्व प्रत्यक्षांत येता. ह्या कार्यावळीचें सगळ्यांत व्हड खाशेलपण म्हळ्यार दर एक कवी आपली कविता आपले आवय भाशेंत सादर करता आनी ताचे उपरांत रोखडोच ताचो प्रादेशीक भाशेंत अणकार सादर जाता. हाका लागून एका भाशेंतलें साहित्य दुसऱ्या भाशेंतल्या लोकांमेरेन पावता. दर वर्सा 25 जानेवारीक म्हळ्यार प्रजासत्ताक दिसाचे पूर्व सांजेर ही कार्यावळ पुराय देशभर आकाशवाणीच्या सगळ्या केंद्रांवेल्यान प्रसारीत जाता. हेंच ह्या कार्यावळीचें राष्ट्रीय महत्व अधोरेखीत करता. स्वातंत्र्या उपरांत भारतीय साहित्याक एका समान धाग्यांत गुंथपाचें काम ह्या संमेलनान केलां. प्रादेशीक भासांतल्यो उत्तमांतल्यो उत्तम समकालीन कविता देशवासियांक आयकुपाची संद हाका लागून मेळटा. थोड्या भितर सांगपाचें म्हळ्यार हें संमेलन फक्त कवितेची कार्यावळ नासून एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या संकल्पनेचो जिवो आविष्कार. तर सुरू करूया सर्व भाषा कवी संमेलन 2026. घट्टारे आकाशवाणीचे बहुभाषी कविता संमेलन. सुरवेक ही आसा ऋषव कुणाल हांची मूळ संस्कृत कविता. तिची थोडीशी झळक आनी मागीर डॉक्टर नारायण देसाय हांणी तेच कवितेचो केल्लो हो कोंकणी अणकार. अथ कालकालस्तुतौ महाकालाष्टकम्. मुनीन्द्रैरकामैर्धिया ध्यायमानं सुरेन्द्रादिदेवैः सदा सेव्यमानं तमोज्जैनदेशस्थशिप्रातटस्थं तमोज्जैनदेशस्थशिप्रातटस्थं महाकालमीडे मृडङ्कालकालं महाकालमीडे मृडङ्कालकालं. करतात जाचें ध्यान ऋषी मुनी, करतात जाचें ध्यान ऋषी मुनी, सेवेक सदां काळ देव अग्रणी, सेवेक सदां काळ देव अग्रणी. शिप्रे तिरार जो वस उज्जैनी,
शिप्रे तिरार जो वस उज्जयिनी महाकालाची त्या करता तोखेणी. महाकालाची त्या करता तोखेणी. सोबता जटांतल्यान चंद्रिम उजळून, सोबता जटांतल्यान चंद्रिम उजळून, पळसा फुलांनी पावलां गेलीं भरून, सिंहस्थ कुंभान हे सोबेक चडणी, सिंहस्थ कुंभान हे सोबेक चडणी, महाकालाची त्या करता तोखेणी. मसंडी भस्माचो लेप आंगभर, मसंडी भस्माचो लेप आंगभर, पिनाक धोणवान सोंपयले असुर, मुंडमाळ गळी वेडिल्ली सर्पांनी, मुंडमाळ गळी वेडिल्ली सर्पांनी, महाकालाची त्या करता तोखेणी. त्रिदुख्खां शमयलीं त्रिशुळा नाड्यारी, त्रिदुख्खां शमयलीं त्रिशुळा नाड्यारी, डमरुजाचो डम डिम डम डम करी, डमरुजाचो डम डिम डम डम करी. त्रिनेत्र तो व्याघ्र चर्माचो गा धनी, त्रिनेत्र तो व्याघ्र चर्माचो गा धनी, महाकालाची त्या करता तोखेणी. मार्कंडेयाक दिवन पुनर्जल्म तो, मार्कंडेयाक दिवन पुनर्जल्म तो, असुर सेना ना नपैत करतो, त्रिकर्मनाशी त्रिकाळ धर्मी, त्रिकर्मनाशी त्रिकाळ धर्मी, महाकालाची त्या करता तोखेणी. रक्तलिंगी घे न्हाण विरक्ताचें, रक्तलिंगी घे न्हाण विरक्ताचें, केलें भस्म नदरेन कामदेवाचें, सदां भस्मभूत बिभूत प्रदानी, सदां भस्मभूत बिभूत प्रदानी, महाकालाची त्या करता तोखेणी. विखाळ संसार करूं पार कसो, विखाळ संसार करूं पार कसो, भोग सिद्धी मुक्ती मागनाच तो, भोग सिद्धी मुक्ती मागनाच तो, वर दिगा घडची सदां काळ म्हज्यान, वर दिगा घडची सदां काळ म्हज्यान, कृपावंत महाकालाची तोखेणी, कृपावंत महाकालाची तोखेणी. डॉक्टर बिनॉय कुमार हांची ही आसा आसामी कविता आनी तिचो कोंकणी अणकार केला ज्योती कुंकळकार हांणी. हमारा कविता का शीर्षक असमिया में निम गजजोपार नतून नतून पोखा मेलिसे. निम गजजोपार नतून नतून पोखा मेलिसे. ছোৱালীজনী যেতিয়া ফুটপাথেৰে খোজ কাঢ়ি যায়, লুইতখন দীঘলী পুখুৰীৰ ফালে ফুৰিবলৈ আহে. कवितेचें नांव आसा कोडू लिंबू वयर सरता. कोडू लिंबू वयर सरता जेन्ना चली फुटपाथार चलता. लुईत दिखारी पुखरी वटेन भोंवपाक वता. कोडू लिंबाची पानां ताच्या कपड्यार एकठांय जातात. कोडू लिंबाची पानां ताच्या कपड्यार एकठांय जातात. आमच्या गांवांत स्कर्ट घालपी चलयो लिंबाचो सिनेमा पळयतात. आमच्या गांवांत स्कर्ट घालपी चलयो लिंबाचो सिनेमा पळयतात. हय तर जेन्ना ती पळयतात तेन्ना भिनभीन आवाज येता. जेन्ना ती पळयतात तेन्ना भिनभीन आवाज जाता. तिच्या आवयन तिका सांगलें कोडू लिंबाचेच कपडे घाल. तिच्या आवयन तिका सांगलें कोडू लिंबाचेच कपडे घाल. तो कोडू लागता खरो म्हाकाय खबर आसा. तो कोडू लागता खरो म्हाकाय खबर आसा. कपड्याचेर कोडू लिंबाचें पान आसपाक जायना. कपड्याचेर कोडू लिंबाचें पान आसपाक जायना. ब्रंटेड रसलान रातचें एलिसाक कितें सांगिल्लें? बर्टेंड रसेलान रातचें एलिसाक कितें सांगिल्लें? पार्वती शिवाच्या फाटल्यान कित्याक गेली ना? पार्वती शिवाच्या फाटल्यान कित्याक गेली ना? सदाची अफिमाची कुराक तिणें न्हयकारली. बंडखोर झुजारी शिमेचेर झुजतात. बंडखोर झुजारी शिमेचेर झुजतात. आपल्या आवय भुंयेर मुखार एक कुरू ओडटात. आपल्या आवय भुंये मुखार एक कुरू ओडटात. पगार पडटा त्या दिसा आपल्या बायलांक आपयतात. पगार पडटा त्या दिसा आपल्या बायलांक आपयतात ATM केंद्रांतल्यान. कोडू लिंबाच्या ताळयेन दांत घासतात.
कोडुलिंबाच्या ताळयेन दात घासतात. तुजो दात दुखता तो तिका याद करून दिता. तुजो दात दुखता तो तिका याद करून दिता. तिजी दुखां ताका मोबायलच्या पड्ड्यार जाणवतात. तिजी दुखां ताका मोबायलच्या पड्ड्यार जाणवतात. एक सैनीक रडपाक शकना, कसलीच बाराबरी ना. एक सैनीक रडपाक शकना, कसलीच बाराबरी ना. ताका खबर आसता दर्याक विचारिल्लें. ताका खबर आसता दर्याक विचारिल्लें, न्हंयेन आपलो अर्दो वांटो जो तुका दिलो तो तुवें न्हंयक परत दिलो. न्हंयेन आपलो अर्दो वांटो जो तुका दिलो तो तुवें न्हंयेक परत दिलो. सुनील पालकार हांणी कोंकणीत अणकारल्या डॉक्टर भागवान जयसिंग हांची उडिया कविता. मोर ओडिया कवितार शीर्षक लक्ष्यपथ. आज मते आगको जीवार अछि. आज मते आगको जीवार अछि. बाटरे बात्याग्रस्त समुद्र कि भीतिप्रद जंगलंग उपद्रव को मानिवार नहीं. नईर प्रखर स्रोतरे आहला मारी लक्ष्य स्थळ रे पहुंचीवार अछि. कवितेचे नाव आसा लक्ष्यपथ. आयज म्हाका वचपाचो आसा वाटेंतले भयंकर तुफानी दर्या. भयानक अत्याचारी अटंग्या रानांच्या आकांतवादा मुखार झुकनासतना न्हंयेच्या रस्तीन व्हांवपी लोटांक हुंपोवन म्हज्या लक्ष्य तळा मेरेन येवं तुफान ना तर येवं तुफान ना तर येवं ताच्यानूय व्हडलीं अरिश्ठां लोटून. ना तर दिसूं मळबांत धुमकेतू वा रखूं मळबांतल्यान उज्याचे गुळे हुंवारान पावसाच्या उस्तले जरी रस्ते. हुंवारान पावसाच्या उस्तले जरी रस्ते हांव तामचो ना. म्हाका फुडें सरूंक जाय. म्हाका फुडें सरूंक जाय म्हळ्यार सरूंकूच जाय. म्हजे मातयेक आनी मनशांक घेवन खांदार सोंसूं नजो असल्या दुखण्यांच्या वेदना फुडें लेगीत घेवचो ना नमतें. ना म्हण खोशेच्या बारान लागचो ना घालूंक शबय. हुबयतलो जैताचो बावटो सगळ्यान उंचल्या दोंगरा माथ्यार. शिकून घेतला दुस्मानाक हारोवपाचें कला कौशल्य. तांच्या पराजीत हातांनी स्थापीत केल्यात लज. आतां दगींतल्या अस्तिंतल्यान म्हाका देंवचो आसा मर्ण मंडळांत आनी हाडचो आसा शांतिकायेचो लोट. आयज म्हजे आवयचे वेंगेन तकली दवरून दिव्यांगा सारको पार करतलो पर्वत. फाल्यां खातीर घेतला खांदार कळसो सुवर्णाचो. म्हज्या पराक्रमाक परिपूर्ण जिविताक जुळयला म्हज्या लक्ष्याचे वाटे कडेन. म्हाका फुडें सरूंक जाय करिनासतना पर्वा कोणाची नसायेची ना म्हूण कसल्या आडमेळ्यांची. मूठभर मातयेचो लायला कपलाक तिळो. आतां पळयात हांव कितलो अभिमानान उबो आसा म्हज्या लक्ष्याचे उंचायेचेर. मूळ उर्दू गझल डॉक्टर अंजुम बाराबंकवे हांची. तिचो कोंकणी अणकार केला राधा भावे हांणी. हर तरफ धूम है लफ्जों की बदौलत मेरी. हर तरफ धूम है लफ्जों की बदौलत मेरी.
कुछ बड़े लोग भी करने लगे इज्जत मेरी. म्हज्या उतरांक लागून चल्ल्या चर्चा म्हजी. म्हज्या उतरांक लागून चल्ल्या चर्चा म्हजी. कांय गिरेस्त लोकय करूंक लागल्यात परवा म्हजी. म्हजी दहशत वाडोवंक लागल्या उर्बा म्हजी. म्हजी दहशत वाडोवंक लागल्या उर्बा म्हजी. आतां मेळटली म्हाका शेणिल्ली सर्ग सुखां म्हजी. आतां मेळटली म्हाका शेणिल्ली सर्ग सुखां म्हजी. एका फोलीर म्हजें नांव पत्तोय बरोवन दवर. एका फोलीर म्हजें नांव पत्तोय बरोवन दवर. जाणा कोण खंयच्या मोडणार पडटली गरज म्हजी. जाणा कोण खंयच्या मोडणार पडटली गरज म्हजी. तेज हांव तेज आसा. तेज हांव तेज आसा असली मोगा रंगांचें. तेज हांव तेज आसा असली मोगा रंगांचें. खूब पयस मेरेन पातळ्ळ्या सत्ता म्हजी. खूब पयस मेरेन पातळ्ळ्या सत्ता म्हजी. हांव तो सादोसो मातयेचो दिवो तरी. हांव तो सादोसो मातयेचो दिवो तरी. लोक करतात वाऱ्या लागीं फिर्याद म्हजी. लोक करतात वाऱ्या लागीं फिर्याद म्हजी. अशे कांय लोक आसात ह्या शारांत क्षुद्र कशे. अशे कांय लोक आसात ह्या शारांत क्षुद्र कशे जे धडपडटात उणी करूंक मोलावणी म्हजी. जे धडपडटात उणी करूंक मोलावणी म्हजी. ही भूंय तुमकां सांगतली की खंयच्या वेळार म्हजेर. ही भूंय तुमकां सांगतली की खंयच्या वेळार म्हजेर आयलीं अरिश्टां पूण सोंपली ना धिटाय म्हजी. आयलीं अरिश्टां पूण सोंपली ना धिटाय म्हजी. म्हज्या उतरांक लागून चल्ल्या चर्चा म्हजी. कांय गिरेस्त लोकय करूंक लागले परवा म्हजी. डॉक्टर गीता वसंत हांची मूळ कन्नड कविता आनी मागीर तिचोच अल्का सिनाय असोडेकार हांणी केल्लो कोंकणी अणकार. ನನ್ನ ಕವಿತೆಯ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಮಹಾನಗರದಲ್ಲಿ ಮಹಾಮಾಯೆ. ಚುಮು ಚುಮು ನಸುಕು ಹುಟ್ಟುವ ಮೊದಲೇ ಕಸಬರಿಗೆ ಹಿಡಿದು ಅವತರಿಸಿದ್ದಾಳೆ ಮಹಾಮಾಯೆ. ಹಕ್ಕಿಗಳ ಜೊತೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿ ಬೆನ್ನು ಹಾಕಿದ್ದಾಳೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ. ಸತ್ಯ ಸೌಂದರ್ಯ ಶಿವನ ಹುಡುಕಿ ಅಲೆಯುತ್ತಿರುವಾಗ ನೀವು ಗಂಜಿ ಬೇಯುವ ಘಮಕ್ಕೆ ಮೂಗರಳಿಸಿ ಕೂತಿದ್ದಾಳೆ. कवितेचें नांव आसा महानगरांतली महामाया. फातोड जावचे पयलीं सान्न घेवन हातांत अवतरता महामाया. फातोड जावचे पयलीं सान्न घेवन हाताक अवतरता महामाया. सुकण्या वांगडा काम करत रावता आनी संवसाराक ती फाट दाखयता. सत सुंदर शिवाक सोदीत भोंवतना. सत सुंदर शिवाक सोदीत भोंवतना ती बसता शिजयता त्या शिताचो सुगंध घेवंक आनी थकून भागून भुकेल्ल्या पोटान आयिल्ल्यांक भूक ताची भागोवंक. भूक ताची भागोवंक. गुटखाची पाकिटां रिटो बाटल्या वांगडा आंदोलनाची पत्रकां करणी मंत्र वशीकरण हांच्यो गूढ जायराती मोलांनी विक्री केल्ली म्हालांच्यो रसिदी सगळे एकठांय करून ताची ती रास करता. सगळे एकठांय करून ताची ती रास करता. बाळांतेच्या कुडींक रक्ताचो वास पोट दामून काडटा ती घाण. बाळांतेच्या कुडींत रक्ताचो वास पोट दामून काडटा ती घाण. सान भुरग्यांच्या कुडीक दसून राविल्लें मांस सगळें ती सहन करता. सान भुरग्यांच्या कुडीक दसून राविल्लें मांस सगळें ती सहन करता. केन्ना केन्नाय कचऱ्याच्या पेटयेंतलें
केन्ना केन्नाय कचऱ्यातल्या पेटेंतलें रट्टल्ल्या भुरग्यांक कुंती वेंगेन घेवन सांबाळटा, रट्टल्या भुरग्यांक कुंती वेंगेन घेवन सांबाळटा. सुखाच्या फाटल्यान येवपी संकटाच्या सावटाची सदांच तिका संवकळ आसता. सुखाच्या फाटल्यान येवपी संकटाच्या सावटाची सदांच तिका संवकळ आसता. तिगेल्या मनांत पुराय संवसाराचें काळीज आसपावलां. तिगेल्या मनांत पुराय संवसाराचें काळीज आसपावलां. सान भुरग्यांचो गुमूत, जाणटेल्यांचे वोकारे सगळें ती नितळ करता, सगळें ती नितळ करता. मड्या कुडींतली घाण वास सहन करता. ह्या सत्याक स्पर्श करता तिगेले तेच हात. मड्या कुडींतलो घाण वास सहन करता. ह्या सत्याक स्पर्श करता तिगेले तेच हात. सान्नीच्या विरा भितरल्यान दोळे वयर करून सूर्य पळयतना पुराय संवसार घाण दिसता. सान्नीच्या विरा भितरल्यान दोळे वयर करून सूर्य पळयतना पुराय संवसार घाण दिसता. सान भुरग्यां वरी ताचे दोळे निवळ करून उजवाडाक न्हाण घालून सगळे ती नितळ करता. जिवीत आनी मरणाच्या सहज सुंदरकायेक, जिवीत आनी मरणाच्या सहज सुंदरकायेक तंत्रगिन्यानाचो पदर सगळेच ओडून घेतात. लज जाता कोणी आपल्याचेर खळखळून हांसतले म्हणून, लज जाता कोणी आपल्याचेर खळखळून हांसतले म्हणून. इतलें आसून लेगीत भीड मुरवत नासतना आपलो पदर कुशीक सारून उक्ताडार सानुल्याक आपलें आंगावेलें दूद पिवयता, आपलें आंगावेलें दूद पिवयता आनी मग्न रावता आपल्याच तंद्रेंत. आपलें आंगावेलें दूद पिवयता आनी मग्न रावता आपल्याच तंद्रेंत. सर्व भाषा कवी संमेलन 2026 निवड जाल्ली कोंकणी भाशेंतली कविता आतां आयकुया. कवी आसात रमेश साजू घाडी. कवितेचें नांव आसा म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. मागीर तुमी म्हजी तकली पुर्वेक करात वा पश्चिमेक, मागीर तुमी म्हजी तकली पुर्वेक करात वा पश्चिमेक, उत्तरेक करात वा दक्षिणेक, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. घशीन काळी पडिल्ली दिवली म्हज्या पांयां कडेन पेटयात, तकले कडेन ना तर भुजा कडेन वा दाव्या दोंक्या कडेन, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. उकट्या म्हज्या तोंडांत तुमी मागीर गोड घालात वा साकर, उकट्या म्हज्या तोंडांत तुमी मागीर गोड घालात वा साकर, कपलाक म्हज्या काळो बुको लायात, कपलाक म्हज्या काळो बुको लायात, ना तर रंगयात म्हजें तोंड तांबड्या भडक शेंदुरांत, ना तर रंगयात म्हजें तोंड तांबड्या भडक शेंदुरांत, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. कण्याचे निश्णीक म्हजे कोणी मारचो खान, कण्याचे निश्णीक म्हजे कोणी मारचो खान, सरण म्हजे पेटोवंक सांगात पयलो कोणाचो मान, सरण म्हजे पेटवोवंक सांगात पयलो कोणाचो मान. अरे नाका हो तमाशा फुकटो तुमी कोणूय पेटयात धकटो, अरे नाका हो तमाशा फुकटो तुमी कोणूय पेटयात धक्को, नाका हो तमाशा फुकटो तुमी कोणूय पेटयात धकटो, नाका हो तमाशा फुकटो तुमी कोणूय पेटयात धकटो, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. तोंडा वयल्यान मारीत बोबो म्हजो शिवडो कोण गा फोडटलो, तोंडा वयल्यान मारीत बोबो म्हजो शिवडो कोण गा फोडटलो, तामयात भरून तीर्थार व्हरून म्हज्यो अस्थी कोण गा सोडटलो, तामयात भरून तीर्थार व्हरून म्हज्यो अस्थी कोण गा सोडटलो. अरे ती म्हज्या जळक्या हाडाची पूड, अरे ती म्हज्या जळक्या हाडाची पूड तुमी गंगेत सोडात, ना तर शेवटून वडीक मारात घरा फाटल्या हागुड्ड्या व्हाळांत, घरा फाटल्या हागुड्ड्या व्हाळांत. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. रांदचे कुडीन 12व्याक जेवण कसलें शिजतलें, रांदचे कुडीन 12व्याक जेवण कसलें शिजतलें, पोरन्यो म्हज्यो यादी काडून शेले कितले भिजतले, पोरन्यो म्हज्यो यादी काडून शेले कितले भिजतले. सुतीक सोंपलें म्हणून दायजी खोशयेन वचून न्हिदतले, सुतीक सोंपलें म्हणून दायजी खोशयेन वचून न्हिदतले. न्हिदूंक राणेचे, न्हिदूंक राणेचे, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. केळीच्या खोल्यार पिंड ठेवन
कावळ्याक कोण जापयतलो? केळीच्या खोल्यार पिंड ठेवन कावळ्याक कोण जापयतलो? यो रे कांक्या खारे पिंड, यो रे कांक्या खारे पिंड, काकुळतायेन आपयतलो. तो लेवटो मुडी कावळो मागीर सांचयत म्हजो पिंड खातलो काय ह्या झाडार त्या झाडार, ह्या झाडार त्या झाडार उडत रावतलो? रावूं बाबडो, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. कुडींतलें आटोवन रगत तुमकां आमी करता व्हड, आनी जाणटेपणी आमचेंच वजें तुमकां लागूंक लागता जड. अरे भाटां बेसां इस्टेटीर फकत आसता तुमची नदर. सांगात कशें लाभलें यश तुमकां आवय बापाय भगर. मेल्या उपरांत नाका विधी, नाका हेमाळ, नाका श्राद्ध पिंडदान. जाता जाल्यार जाणटेपणी दियात आदाराचो खान. फकत तुमच्या आदाराचो खान. प्रकाश दत्ताराम नायक हांणी कोंकणीत अणकारल्या मोहम्मद युसूफ रादर हांची कश्मीरी कविता. मैंने नज़्म हुनवान छो रूह तराज. अथ खोखरिस नरकनिस मज क्या गुपित खबर छा. अथ खोखरिस नरकनिस मज क्या गुपित खबर छा. फक दी बारो हंग मंग त्रावी बाख ते द्यावी जामन चाक. फक दी बारो हंग मंग त्रावी बाख ते द्यावी जामन चाक. अथ खोखरिस नरकनिस मज क्या गुपित खबर छा. कवितेचें शीर्षक आत्मो आनी गुपीत. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. जेन्ना फुगता तेन्ना रडूंक लागता. तिच्या दुकानच्या केळच्यांनी कपडे लेगीत ओले जातात. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. त्या पयसुल्ल्या रानांत लेगीत तिका ती लोहचुंबकावरी आकर्शीत करता. तो 20-25 वर्सांचो गोरवां राखणो त्या दोंगराचे तेंगशेर, जंय काळ्या फातरांचें हातरूण पातळयलां, उशाक एक बडी घेतल्या, अवकाशांतल्या निळ्या दर्यांत विरून गेल्या, जे परी हातरुणाचेर रेशीम रात राजा कुशीन न्हिदल्या. तो 20-25 वर्सांचो गोरवां राखणो त्या दोंगराचे तेंगशेर, जंय काळ्या फातरांच्या हातरून पातळयलां, उशाक एक बडी घेतल्या, अवकाशांतल्या निळ्या दर्यांत विरून गेल्या, जे परी हातरुणाचेर रेशीम रात राजा कुशीन न्हिदल्या. अल्पायन रुखा वांगडा वाजयता वाऱ्याची झळ मंद संगीत. रानवटी फूल आनी ताचे वयर फुलपाको मोगाच्या नृत्यांत बुडून वता. पुराय रानांत बासरेचो जादू फागता. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. तुका तरी खबर आसा त्या गूढ अशा गुढताये विशीं. फकत उदकाच्या एका आयदनांतल्यान एक तळें तयार जाता. तुका तरी खबर आसा त्या गूढ अशा गुढताये विशीं. फकत उदकाच्या एका आयदनांतल्यान एक तळें तयार जाता. तिणें उलरच्या तळ्यात हें सूत कित्याक बुडयलें ना. साळकाचो देठ जावन
त्याच सुताचो उदय जाला जें साळकाक फुलपाक आदार करता. साळकाचो देठ जावन त्याच सुताचो उदय जाला जें साळकाक फुलपाक आदार करता आनी वाघ रुपांतल्यो आपल्यो कविता कथा लाल योगेश्वरी ल्हारा वांगडा सोडटा. आनी वाघ रुपांतल्यो आपल्यो कविता कथा लाल योगेश्वरी ल्हारा वांगडा सोडटा. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. रोमाच्या राजाक हें गुपीत कळूंक आयलां. रोमाच्या राजाक हें गुपीत कळून आयलां. ताणें तें लोकांकूय सांगलां. पूण फकत जांकां सोशीकसाणेची ताक आसली तांकांच. ताणें तें लोकांकूय सांगलां. पूण फकत जांकां सोशीकसाणेची ताक आसली तांकांच. बासरी करपा खातीर त्या कोण्यास सावन म्हाका वेगळायला तेन्ना सावन. बासरी करपा खातीर त्या कोण्यास सावन म्हाका वेगळायला तेन्ना सावन. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. हांवेनूय हो कोणो कापलो जाका लागून ताका आवाज मेळटलो. हांवेनूय हो कोणो कापलो जाका लागून ताका आवाज मेळटलो आनी म्हज्या काळजांतल्या रक्ताचें तीत हांवें ताका दिलें. म्हज्या काळजांतल्या रक्ताचें तीत हांवें ताका दिलें. फकत तें गुपीत उक्तें करूंक शकत ह्याच एका हेतान. फकत तें गुपीत उक्तें करूंक शकत ह्या एकाच हेतान. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. ह्या पोकळ कोण्यात कितें आसा म्हाका खबर ना. म्हाका खबर ना. म्हाका खबर ना. ही गुजराती कविता डॉक्टर हरद्वार गोस्वामी हांची आसा. मनोज नरेंद्र कामत हांणी ती कोंकणींत अणकारल्या. अमथा अमथा राते फरता एक दिवो प्रगटावी देने. अमथा अमथा राते फरता एक दिवो प्रगटावी देने. अंधाराने कोस्या करता एक दिवो प्रगटावी देने. कवितेचें नांव एक दिवो तूं पेटय रे. कारणां विरयत राती वेळार भोंवतना एक दिवो तूं पेटय रे. कारणां विरयत राती वेळार भोंवतना एक दिवो तूं पेटय रे. काळखाक दुशण दिवच्या परस एक दिवो तूं पेटय रे. काळखाक दुशण दिवच्या परस एक दिवो तूं पेटय रे. दर्याचे हे दस्तावेज तुज्या नांवान तयार आसात. दर्याचे हे दस्तावेज तुज्या नांवान तयार आसात. दर्याच्या मदेकत पेंवता पेंवता एक दिवो तूं पेटय रे. दर्याच्या मदेकत पेंवता पेंवता एक दिवो तूं पेटय रे. नवे पिळगेच्या नांवार करून वच मुठभर उजवाड. नवे पिळगेच्या नांवार करून वच मुठभर उजवाड. निमाणो स्वास घेता घेता एक दिवो तूं पेटय रे. निमाणो स्वास घेता घेता एक दिवो तूं पेटय रे. देवळांत तर लकलकपी झुंबर आनी वयर सुर्याचो चकचक. देवळांत तर लकलकपी झुंबर आनी वयर सुर्याचो चकचक. एके झोपडे कडल्यान वतना एक दिवो तूं पेटय रे. एके झोपडे कडल्यान वतना एक दिवो तूं पेटय रे. स्वासांत न्हिदिल्ल्यो सांजो परतून जुई फुलाक मेळपाक धांवतात. स्वासांत न्हिदिल्ल्यो सांजो परतून जुई फुलाक मेळपाक धांवतात. कोणा अनवळख्याच्या उगडासा जागेन एक दिवो तूं पेटय रे. कोणा अनवळख्याच्या उगडासा जागेन एक दिवो तूं पेटय रे. एक दिवो तूं पेटय रे. बिशन सिंग दर्दी हांच्या मूळ डोगरी कवितेचो परेश नरेंद्र कामत हांणी केल्लो कोंकणी अणकार आतां आयकूंक दिता. कुदरत कुत पासे दा खुशियां लेइयै झोली भरगे. इस मसले पर जेकर सोच विचार नहीं करगे होश करो किश कुदरत दे नहीं नियम त्रोड़ो. कुदरत जिसलै नियम त्रोड़ग फीके करगे. चानन चिट्टे पहाड़ें दा बर्फीला पानी शर शर बगदे नाड़ू भी बनी जांगन कहानी.
ਬੋਲੀਆਂ ਸੂਟੇ ਖੂਹ ਤਲਾ ਸਭ ਸੁੱਕਦੇ ਜਾ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਅਣਸੰਭ ਭੰਡਾਰਨ ਮੁੱਕਦੇ ਜਾ ਦੇ ਮਸਲਾ ਹੈ ਗੰਭੀਰ ਜੇ ਸੋਚ ਵਿਚਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਗੇ ਹੈ ਕੋਈ ਐਸਾ ਪੱਤਨ ਜਿੱਥੋਂ ਪਾणी ਭरगे कुदरत जिसले नियम त्रोडक फिके करगे. कवितेचें नांव सैम. तुका सूख खंयच्यान मेळटलें? अकस्मात तूं मरणाक बळी पडटलो. समजूतदारपणां दाखय. सैमाचो समतोल विस्कळीत करूं नाका, नाजाल्यार तो आपलेच तरेन सगळें नश्ट करतलो. धव्या फुल्ल दोंगुल्ल्यांचें बर्फाळ उदक, कोसळपी धबधबे हें सगळें आतां भूतकाळांतल्यो गजाली जातल्यो. झरी, नळ, बांयो आनी तळी सगळीं सुकून वतलीं. उदकाचे अक्षय सांठे ना नपयत जातले. गंभीर विशय हो. चलात आमी विचार करुया. नितळ उदक मेळोवपाक खंयचे तरी न्हंयचे देगेर सुवात उरल्या काय? नितळ उदक मेळोवपाक खंयच्या तरी न्हंयचे देगेर सुवात उरल्या काय? समजूतदारपण दाखय. सैमाचो समतोल विस्कळीत करूं नाका, नाजाल्यार तो आपलेच तरेन सगळें नश्ट करतलो. हवामानांतलो बदल खऱ्यांनीच येवपी संकटाची ही एक शिटकावणी. ती आमकां मान्य करचीच पडटली. युगायुगांच्या हिमशिखरांचें उदक जावन आतां दोंगरावयल्यान सकयल व्हांवता. दर्याची पातळी वाडटा. सुनामी दर्यादेगेर येवन आदळटा. पांचवेचार रान नश्ट जातलें. जिणेक श्वास दिवपी दरेक वस्त उज्यांत जळून खाक जातली. जर तापमान वाडलें जाल्यार तूं कितें करतलो? समजूतदारपण दाखय. सैमाचो समतोल विस्कळीत करूं नाका, नाजाल्यार तो आपलेच तरेन सगळें नश्ट करतलो. पर्यावरण सांबाळात जर तुका जेवपाची ओड आसा. झाडां लाय. लाय रे झाडां जर तुका जेवपाची ओड आसा. झाडां हवा करतात नितळ, जिविताक पोसतात. झाडां आमकां फळां, सावळी आनी सपनां दितात. येयात आमी एकठांय येवन जागृताय हाडुया. पर्यावरणाची राखण करपाचो सोपूत घेवया. भोंवतणी फुलां फुलोवपाचें उतर दिवया. समजूतदारपण दाखय. सैमाचो समतोल विस्कळीत करूं नाका, नाजाल्यार तो आपलेच तरेन सगळें नश्ट करतलो. ह्या विखारी धुंवर सोडपी गाडयांच्या प्रदुशणाक विरोध करात. मरणाचो फांस दरेक खिणाक घट्ट आवळटा आनी लोक फकत प्रेक्षक जावन पळयतात. जर गंभीरपणान विचार केलो ना, जर आतांच कसलीच पावलां उखल्ली नात, तर वेळ सरून गेल्या उपरांत रडपात कांयच अर्थ उरचो ना. दिसान दीस जातली लूट, रस्त्यांचेर गोंदळ जातलो, पूण तेन्ना खूब कळाव जाल्लो आसतलो. प्रायश्चित्त करपाक लेगीत थळ उरचें ना. समजूतदारपण दाखय. सैमाचो समतोल विस्कळीत करूं नाका, नाजाल्यार तो आपलेच तरेन सगळें नश्ट करतलो. नाजाल्यार तो आपलेच तरेन सगळें नश्ट करतलो. ए मुरुगन हांची ही तमीळ कविता. तिचो अनिल कामत शंखवाळकार हांणी केल्लो कोंकणी अणकार. கவி தலைப்பு வையகத்தை வென்று வாழ்வோம். வையகத்தை வென்று வாழ்வோம். நல் ஆர்வ இளைஞரையே நாடி வந்தேன். நல் ஆர்வ இளைஞரையே நாடி வந்தேன். நம் நாட்டை நலமாக்க கவிதை தந்தேன். நம் நாட்டை நலமாக்க கவிதை தந்தேன். எல்லாமும் இந்தியாவில் இருந்த போதும் ஏனிங்கே எண்ணும் ஏற்றம் இல்லை ஓது. येयात संवसार जिखुया. इत्सूक उत्साही तरणाट्यांक सोदूंक सल्ला भायर देशांक श्रेष्ठ भारत करपाच्या ध्येयान. इत्सूक उत्साही तरणाट्यांक सोदूंक सल्ला भायर देशाक श्रेष्ठ भारत करपाच्या ध्येयान. भारतान केला जसो विचार त्या प्रमाण जावना अजून उदरगत. भारतान केला जसो विचार त्या प्रमाण जावना अजून उदरगत. सगळ्या एकट्यान येवपाची आसा गरज, विसरून एकमेकाची जातपात.
हिंसक वृत्ती दवरून कुशीन करचे पडटले जापसालदारकीन काम. साहित्य कला आनी उद्योगांक दिवन प्रोत्साहन युगबोधानुसार करचें पडटलें चिंतन. समाजाक करूंक जाय साक्षर, रुजोवंक जाय गणनात्मक विचार, सामान्य लोकांच्यो गरजो घेवन मतींत समन्वयाच्या धारणेचेर दिवंक जाय भर. समस्या आडमेळा आड झगडचें पडटलें. देशाक जैतिवंत करपा खातीर एकठांय येवन झुजचें पडटलें दुस्माना कडेन. सगळे तरेचें गिन्यान संपादन करून संवसाराक दिका दाखोवपी राष्ट्र उबारतले. उच्च विचारसरणीन शेजारच्या राज्यांत शांतिकाय हाडटले. विश्वगुरू जावन आत्मीय गिन्यान वाडयतले. सगळ्यांचें रक्षण करपाची जापसालदारकी स्विकारतले. भारतीय संस्कृतीचें आमी करतले आचरण. धार्मीक गजाली आपणावन राष्ट्र उबारणी करतले. बरे कर्तुबान रचयतले इतिहास. गणिताच्या आदारान खगोलशास्त्राचो करतले अभ्यास. बऱ्या विचारांनी शांतिकायेन जगतले जीण. शेजारी राष्ट्रा कडेन वाडयतले इश्टागत आनी सूक्ष्म विचारसरणीत अंतरिक्षाचेर मेळयतले जैत. आमची इत्सा पुराय करपाक दी आमकां शक्त. नित्य नेमान सतत व्हांवपी न्हंयाचो हो देश. रानां झाडां पेडां दोंगरांनी समृद्ध हो देश. सरभोंवतणी विशाल दर्या आशिल्लो हो देश. महान संतांची जन्मभूमी आशिल्लो हो देश. यश आनी कीर्ती प्राप्त केल्ल्या लोकांचो हो देश. महात्मा गांधी बुद्ध आनी महान लोकांची जन्मभूमी. अहिंसेच्या आदारान देशान सगळे कडेन पातळायले आमी दया आनी करुणा. धार्मीक बळिश्ठ आनी वैदीक भारत. न्यायाचें पालन करपी देशनिती. देवळां आनी शिळांनी नटिल्लो हो देश. सगळ्या तरणाट्यांनी एकठांय मुखार येवन आकाश पाताळाक स्पर्श करून आपली शक्त दाखोवची. तुमच्या दोंगरा येद्या खांद्याक पळोवन दोंगर लेखीत जातले विचलीत. सिंह आनी वाघाच्यो डळकाळ्यो आयकूंक येतल्यो. कंप्युटर युग वतकच कलियूग आयलें जाल्यार चिंता कित्याक? औद्योगिक युगांत अविचलीतपणान मुखार वचुया. आपल्या चाणक्य बुद्धीन मळबाक गवसणी घालुया. बरें वायट विसरून नितळ मोग पातळुया आनी आमच्या पारंपारीक वाटे वयल्यान चलुया. असहाय्य जाणट्याक आदार दिवन सगळ्यां कडेन एकनिश्ठेन वागुया. देश बळिश्ठ जालो जाल्यार संवसार नतमस्तक जातलो. कलात्मक सुंदरताय आनी बुद्धीच्या उजवाडांत पुराय संवसाराक निखरुया. सगळ्या लोकांची सपनां साकार जातली. संवसारांत आमची अशोकता गुंजतली. बळिश्ठ देश जावन संवसाराक जिखुया. तरणाट्यानो सरात मुखार. देशाक शक्तिशाली करून राज्य करुया. डॉक्टर नंदिनी सिद्ध रेड्डी हांची मूळ तेलुगू कविता कोंकणीत अणकारल्या नूतन साखरदांडे हांणी. శీర్షిక మెర్సీ వాల్. అక్కర్లేని వస్తువులిక్కడ వదిలి వెళ్ళండి. చెవులేమో గాని గోడకు జాలి వేలాడుతుంది. వెన్నంత ఆర్ద్రంగా, పేగంత ప్రేమగా, బాధ్యతగా ఒక వాక్యం చూపుల్ని తడుముతుంది. दयेची वणत. तुमकां नाका जाल्ल्यो वस्तू हांगाच सोडून चलात. हे वणटीक कान ना,
देखून आयकूंक जमना आसत, पूण हिचेर हुमकळटा दया. पूण हिचेर हुमकळटा दया लोणयावरी मोव, आतकड्यावरी तिची माया, जापसालदारकेन चिप्प भिजल्या जी लवपीक नदरेंतल्यान आफुट्टा. ज्या वस्तूंची गरज ना त्यो हांगाच दवरात. कोणे आपली जोती सोडल्यात, कोणे आपली मुस्तायकी. कोणे आपली जोती सोडल्यात, कोणे आपली मुस्तायकी. कांय पुस्तकांची पानां फडफडटात. एक पर्स जिची झीप उक्तीच आसा. प्लॅस्टिकच्या पेपरांची रास पडल्या. कांय चेहरे जांची पाखां तुटल्या आनी कांय जाणांची धोपरां झरल्यात ते आवंडेतात. हजारांनी दिवे जळोवपाक एकूच हात पुरो. हजारांनी दिवे जळोवपाक एकूच हात पुरो. दया आसल्यार हजारांची जीण फुलोवंक जाता. फुटपाथा बगर पवित्र सुवात खंय आसत काय? फुटपाथा बगर पवित्र सुवात खंय आसत हांगा? आसरो नाशिल्ल्या प्राण्याचे आत्मे वण्टीच्या घरा परसूय श्रेष्ठ. पळे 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 कोण आपली वकलां सोडून गेला तर कोण सपना. पळे पळे कोण आपली वकलां सोडून गेला तर कोण सपना, तर कोण एकलो आपलो इतिहासूच हांगा दवरून गेला. हातूंतले कोणे कितेंय व्हरचें, कोणाकूय हाजी गरज पडूं येता. पूण तांकां आफुडचे पयलीं मतीन धरात आसतल्यो त्यो कोणाच्योय तरी यादी ज्या वस्तूंक मोलावंक जालें ना. पूण मतीन धरात आसतल्यो त्यो कोणाच्योय यादी ज्या वस्तूंक मोलावंक जालें ना. जे कोणे आपलें काळीज सांडलां तें काळीज केन्ना तरी जरूर उपकारतलें. हय, तातूंत आशिल्लें एक काळीजूय बी. आनी आत्तां कोणें तरी तें उखलून व्हेलें आनी आत्तां कोणें तरी तें उखलून व्हेलें. तुम्ही ऐकतात सर्व भाषा कवी संमेलन 2026. भट्टारे आकाशवाणीचे बहुभाषी कविता संमेलन. ऐकूया कमल भट्टराय हांच्या नेपाळी कवितेचो उदय म्हांबरे हांणी केल्लो कोंकणी अणकार. मेरो कविताको शीर्षक आगो. एक दिन आगोले भन्यो मलाई कमजोर नसोच्नु. एक दिन आगोले भन्यो मलाई कमजोर नसोच्नु. मेरा दाँतहरू छैनन् नभन्नु. मसित घाँटी छैन नभन्नु. अथवा मेरो ज्ञानेन्द्रिय छैनन् भनेर कहिल्यै नसोच्नु. म शान्त छु, म स्थिर छु. म शान्त छु, म स्थिर छु. तर यदि म बौलाएँ भने सानो फिलुङ्गोबाट भयानक डरेलो बन्न सक्छु. कवितेचें नांव उजो. एक दीस उज्यान म्हळें, म्हाका बाबत कूळ समजूं नाकात. एक दीस उज्यान म्हळें, म्हाका बाबत कूळ समजूं नाकात. दांत पडिल्लो समजूं नाकात. अशें समजूं नाकात म्हजी मान तायट ना. वा अशेंय समजूं नाकात की म्हजे कडेन इंद्रियां नात. एक दीस उज्यान म्हळें, म्हाका बाबत कूळ समजूं नाकात. दांत पडिल्लो समजूं नाकात. अशें समजूं नाकात की म्हजी मान तायट ना. वा अशेंय समजूं नाकात की म्हजे कडेन इंद्रियां नात. हांव शांत आसा, थीर आसा. पण जर हांव चाळवलों तर ल्हानशें केण लेगीत उज्याच्या लोटान परिवर्तीत जावंक शकता. हांव वाऱ्याच्या वेगान पसरूंक शकता. हांव फातरांक चाबूंक शकता. हांव रानाक गिळूंक शकता. हांव अहंकारी उदात्ततेची कृत्रीम अस्तरां ना नपयत करपाक शकता. हांव उजो. हांव उजो. हांव उदक सुकोवंक शकता. हांव उदक सुकोवंक शकता. गांव निसू करपाक शकता. हांव अच्छेव मांडीत जाल्यार शारांतल्यो इमारती, वस्ती तांच्या इतिहासा सयत मातये भरवण करपाक शकता. हांव उजो. हांव उजो. हांव केवळ दरेक गजालीचो अंत न्हय. हांव उजो. पूण हांव केवळ दरेक गजालीचो अंत न्हय तर पंचतत्वांतलें अंतीम सत्य. हांव उजो. पण हांव म्हळ्यार केवळ विनाश न्हय. पण हांव म्हळ्यार केवळ विनाश न्हय. सृश्टीचे निर्मितेची ज्योत हांव.
सृष्टीचे निर्मितीची ज्योत हांव उजो. दिलीप बोरकार हांणी कोंकणी अणकार केला रणधीर सिंग हांच्या पंजाबी कवितेचो. कविता का सिरलेख है खत जो लिखणों रह गए. मैं उन्ना दिनां च बहुत मसरूफ सां लिख नहीं सकिया तेनू खत. मैं उन्ना दिनां च बहुत मसरूफ सां लिख नहीं सकिया तेनू खत. बहुत वार उजर कीता कोई बोल बोलां शब्द घड़ां. बहुत वार उजर कीता कोई बोल बोलां शब्द घड़ां. पर शब्द घड़न दी रुत्ते पहुँच गया कंन बनाउण गोरख दे टिल्ले. गली गली घुम्मिया भटकिया पाटे कंठी करवाउण ਜਾਂ ਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ ਮੇਚ ਕਰਵਾਉਣ. ਕੁਝ ਵੀ ਸੀ ਬਹੁਤ ਰੁੱਝਿਆ ਸਾਂ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਜੋਗ ਬਣਾਉਣ जोग चो इश्क जगावन. कविता चीट जी बरोवपाची उरली. त्या दिसांनी हांव भोवच व्यस्त आशिल्लो. त्या दिसांनी हांव भोवच व्यस्त आशिल्लो. बरोवंकूच पावलो ना तुका चीट. जायते खेपे केले यत्न कितें तरी उलोवं उतरां जुळोवं. पण उतरां रचपाच्या युगांत हांव भोंवलो गोरखनाथाचे दोंगुल्लेर. पूण उतरां रचपाच्या युगांत हांव भोंवलो गोरखनाथाचे दोंगुल्लेर. तोपून घेवंक म्हजे कान गल्ल्या गल्ल्यांनी भोंवलो हेळ्ळो. पिनिल्ले कान सारके करूंक कितें जावं तें. हांव सामकोच व्यस्त आशिल्लो. मोगाचें रुपांतर ध्यानांत करूंक आनी ध्यानाचें मोगांत. दुसरे खेप जेन्ना म्हाका जाग आयली म्हजे कुशीक पखाल आशिल्ली बाबा घनय्या जखमीक उदक पिवयतालो. दुसरे खेप जेन्ना म्हाका जाग आयली म्हजे कुशीक पखाल आशिल्ली बाबा घनय्या जखमीक उदक पिवयतालो. हांव पयस उबो रावलो इश्ट आनी दुस्मान मेजीत. मोजणेचे हे अदीक वजाबाकेंत आडखळून उरलो म्हज्या चिटयांच्या कारवान. हांवें नेट सोडलो ना. काळ सरत गेलो कशाय कसोय. म्हाका हांवेंच घश्टीत हाडलो तुज्या घराच्या हुमऱ्या मेरेन. अजापलो पळोवन रस्त्या वयलो जल्लोश. अर्दकुड्ड्या दोळ्यांनी हांवूय बरसलो ते कुड्डे झुंडेंत. ती झुंड घरां मातये भरवण करताली. बायलांचेर हात घालताली. भुरग्यांक अनाथ करताली. म्हजो एकूच गुन्यांव आशिल्लो तो म्हळ्यार हांव तांचे मदीं बरसलो. नाजाल्यार हांव जेरूल बरोवपाचो चीट तुका मातसो मुखार पावून खिणभर रावन येवजिलें. आसा आतां बरी संद शब्द चित्रणां पासत. पूण अकस्मात म्हजे हात पडले म्हज्या गळ्या भोंवतणी जावन फास. आनी लासून जळून खिणांत जावन गेले गोबर. म्हजे वांगडाच आनीकूय कांय जाणांची गेलीं उतरां शेणून. तुजो शीण योग्यूच आसा म्हणा. हांव तुजी माफी मागतां. आनी ह्या शेतमानाच्या वर्सा ती चीट हांव बरोवंक पावतलों. ती बरोवपाची उरिल्ली. सौमीत बसू हांची मूळ बंगाली कविता. तिचो कोंकणी अणकार आयकुया हर्षा शेटये हांचे कडल्यान. অন্তর বাহির অন্ধ হয়ে শুনেছি মর্মর তুমি কি সেই পাখির ভাষা বোঝো গভীর জলে শুকনো পাতাগুলি তুমি কি সেই ঠোঁটের ভাষা বোঝো আকাশ জুড়ে অশ্ব ক্ষুরধ্বনি বুকের ভেতর লুকিয়ে পড়া কেউ ছুরির বাঁটে রাত পাতাদের ছায়া তুমি কি সেই পাখির ভাষা বোঝো অন্ধ আমি অন্ধ তোমার মায়ায় ঘাসের ডগায় হারিয়ে যাওয়া আলো সুর তুলে যে আত্মক্ষরণ জাগায়. कवितेचें नांव आसा भायर आनी भितर. दोळे बंद आसतना म्हाका पानाची सळसळ आयकूंक येता. तुका त्या सुकण्याची भास समजता. सुकिल्लीं पानां उदकान वयले वयर उफेतात. तुका त्या ओठांची भास समजता. मळबात घोड्यांच्या टापांचो आवाज घुमता.
कोण तरी म्हज्या काळजान लिपून बसला. रातीच्यो सावळ्यो सुर्येच्या पात्यावरी चकचकतात. तुका त्या सुकण्याची भास समजता? तुवें म्हजेर भूल घाल्या. हांव कुड्डो जाला. तणांच्या पात्यांनी उजवाड शेणला आनी पाजरूंक लागला मधूर सूर जावन. तुका तो सुकण्याचो साद आयकूंक येता? आज म्हजे भितर गाजता ती मोनी सळसळ. कळटा काय अजुनूय तिका तुजी भास? आज म्हजे भितर गाजता ती मोनी सळसळ. कळटा काय अजुनूय तिका तुजी भास? कळटा काय अजुनूय तिका तुजी भास? मूळ बोडो भाशेंतली कविता आसा गंगाधर राम चियारी हांची. तिचो कोंकणी अणकार सुनेत्रा जोग हांणी केला. लैथो नों जौमोन, लैथो नों अराय जौमोन, नोंनि जौमोननि खालारथ' रावजोंबो मख'जाया. नाथाय मोसौ फाफ्लि बायदि दोहौजों मोसायो नों बबेबा फाराव बिच मुं लाना. बाला गोरान फैलाव बिखायाव नोंनि दोहौजोंनो बेसेबा रंजादों रंजाफादों. कवितेचें शीर्षक आसा हे सागरा तूं सदांच जुवान आनी तन्नो आसा. हे सागरा तूं सदांकाळ जुवान आनी तन्नो. तुजें जुवानपण ही एक मोनी कालातीत काणी. हे सागरा तूं सदांकाळ जुवान आनी तन्नो. तुजें जुवानपण ही एक मोनी कालातीत काणी. बांगर बैलावरी तूं ल्हारांच्या थंडावलेल्या प्रवाहा वांगडा नाचता. बांगर बैलावरी तूं ल्हारांच्या थंडावलेल्या प्रवाहा वांगडा नाचता. जंय भांगराळी रेंव दर्याच्या तेजाक मेळटा तुज्या विशाळ काळजाचे देगेर. जंय भांगराळी रेंव दर्याच्या तेजाक मेळटा तुज्या विशाळ काळजाचे देगेर. तुजें अमर्याद काळीज उमेदीन आनी खोशयेन धडधडटा. तुजें अमर्याद काळीज उमेदीन आनी खोशयेन धडधडटा. मुखावेली देग पयस आसली तरी तूं अखंडपणान बेलगाम आनी स्वैर नाचता बांगर बैलावरी. मुखावेली देग पयस आसली तरी तूं अखंडपणान बेलगाम आनी स्वैर नाचता बांगर बैलावरी. तूं भरतेच्या गाजे वांगडा धोलता. तुज्या विशाल काळजांत मोग आनी करुणा निवासतात. तुज्या विशाल काळजांत मोग आनी करुणा निवासतात. मशिनांच्या ह्या युगांत तुज्या अळंग उमावाचेर तारवां धोलतात. मशिनांच्या ह्या युगांत तुज्या अळंग उमावाचेर तारवां धोलतात. तांकां मोगान वेंगेत घेवंक तूं केन्नाच थकना कारण तूं जुवान आसा सदांच खोशी. तांकां मोगान वेंगेत घेवंक तूं केन्नाच थकना कारण तूं जुवान आसा सदांच खोशी. तूं कोणाच्याय मोगाक तानेल्ल्या सुकिल्ल्या काळजाक थातारता. तूं कोणाच्याय मोगाक तानेल्ल्या सुकिल्ल्या काळजाक थातारता जें एके नवे गतीन धडधडूंक लागता. जें एके नवे गतीन धडधडूंक लागता. एका स्वर्गीय पवित्र सुवातेर मोग आनी ममता हांचो शिंवर करता निमाणो उमाव जाल्ले भशेन. एका स्वर्गीय पवित्र सुवातेर मोग आनी ममता हांचो शिंवर करता निमाणो उमाव जाल्ले भशेन. हे प्रिय सागरा जेन्ना तूं नाचता आनी मस्ती करता तुज्या देगेर रावपी लोक खोशी जातात. हे प्रिय सागरा जेन्ना तूं नाचता आनी मस्ती करता तुज्या देगेर रावपी लोक खोशी जातात. ह्या स्वर्गीय जाग्यार तुजी थंडावलेली ल्हारां ह्या स्वर्गीय जाग्यार तुजी थंडावलेली ल्हारां सूख मोग आनी शांती हाडटात थांबनासतना. हे सागरा तूं खऱ्या अर्थान तरणाटो आनी सदां तन्नो आसा. हे सागरा तूं खऱ्या अर्थान तरणाटो आनी सदां तन्नो आसा. सदां खातीर जुवान आनी मुक्त राव. सदां खातीर जुवान आनी मुक्त राव. तुज्या ल्हारांनी पैसाविल्ल्या काळजांक खोस आनी चैन दी. तुज्या ल्हारांनी पैसाविल्ल्या काळजांक खोस आनी चैन दी. उपगल्ल्या आनी थकिल्ल्या लोकांक मेकळे कर. उपगल्ल्या आनी थकिल्ल्या लोकांक मेकळे कर ह्या मशिनांच्या युगांत. ह्या मशिनांच्या युगांत. हो आसा कोंकणी अणकार विन्सी क्वाद्रुश हांणी केल्लो शारंगबाम रामशोर सिंग हांच्या मणिपुरी कवितेचो. मेरा कविता का नाम मणिपुरी अंगौब खुनु. खुल्लग पुरी युमदा लंबीदा तारंब थमोय अमा अइना. खुल्लग पुरी युमदा लंबीदा तारंब थमोय अमा अइना. खंगौदना ओनख्रे थमोयदुना अंगौइना फी. खंगौदना ओनख्रे थमोयदुना अंगौइना फी. पाकतुनी गली इमादा इसिन इनाउसिंगदा मथंग मथंग अइना. कवितेचें नांव धवो पारवो. म्हाका मेळ्ळें रस्त्यार एक काळीज. तें घेवन आयलो हांव घरा.
म्हाका मेळ्ळें रस्त्यार एक काळीज, तें घेवन आयलो हांव घरा. अकस्मात बदल्लें तें काळीज, जाली एक धवी ओडणी. अकस्मात बदल्लें तें काळीज, जाली एक धवी ओडणी. भियोवन हांवें दाखयली म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या भावंडाक, आनी सवकास ओडली म्हजे आवयचेर. भियोवन हांवें दाखयली म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या भावंडाक, आनी सवकास ओडली म्हज्या आवयचेर. अजाप, आवयन ओडणी घेतिल्ल्या खिणातूच वेंगयली तिका मरणान. अजाप, आवयन ओडणी घेतिल्ल्या खिणाकूच वेंगयली तिका मरणान. हांवें आयकलां, जर पातकान स्पर्श करूंक नाशिल्ल्या हातान बरयली तर एक कविता, ती बदलून जाता एक धवो पारवो. हांवें आयकलां, जर पातकान स्पर्श करूंक नाशिल्ल्या हातान बरयली तर एक कविता, ती बदलून जाता एक धवो पारवो. देखून हांवें चिंतलें, बरोवंक एक कविता ते धवे ओडणेचेर. देखून हांवें चिंतलें, बरोवंक एक कविता ते धवे ओडणेचेर, जी आवयक धापून आशिल्ली, जी आवयक धापून आशिल्ली. धरून म्हजी आवय जातली म्हण एक धवो पारवो, जे वरवीं हांव तिका सदांच पळयतलों. धरून म्हजी आवय जातली म्हण एक धवो पारवो, जे वरवीं हांव तिका सदांच पळयतलों. पूण दुबावता, हांव आसा एका ल्हाना भुरग्या भशेन, जाणें केन्नाच पातक करूंक ना. पूण दुबावता, हांव आसा एका ल्हान भुरग्या भशेन, जाणें केन्नाच पातक करूंक ना. तरी हांवें म्हजी कविता धवे ओडणेचेर बरयले उपरांतूय म्हजी आवय जियेतली एक धवो पारवो कसो. तरी हांवें म्हजी कविता धवे ओडणेचेर बरयले उपरांतूय म्हजी आवय जियेतली एक धवो पारवो कसो. पसरायत संदेश संवसारभर शांतीचो. पसरायत संदेश संवसारभर शांतीचो. डॉक्टर गुंजन श्री हांची ही मूळ मैथिली कविता, तिचो कोंकणी अणकार केला राजश्री सैल हांणी. कविताक शीर्षकेच कागज सा फारकैत पवैत सौंदर्य बोध. धनरोपनीक अलखैत चांद सनक खेतक, माइट में भीजल उमकैत आत्मा. धनरोपनीक अलखैत चांद सनक खेतक, माइट में भीजल उमकैत आत्मा. खलसैत खेत पथार, आताही में घरेर करैत धानक बीट. कवितेचें नांव आसा कागदा पसून पयस वचपी सौंदर्य बोध. धान्य रोपणे वेळार चंद्रिमावरी चकचकपी शेताच्या मातयेंत भिजिल्लो उमेदीन भरिल्लो आत्मो. उल्हासीत शेतां मळां आनी तातूंत अपुरबायेन रोयिल्लीं भांगरां कणसां, आनी थंयच ऐस पैस रोयिल्ल्यो इत्सा आकांक्षा. गर्भदानाच्या उजवाडान हांसपी शेतां मळां. नागपंचमी आनी मधुश्रावणी पुजपी चलयेल्या पदराक गुंथल्यात इत्सा आकांक्षाचे महासागर. भोंवतणचो वारो आंबे जांबळाच्या परमळान भिजिल्लो आसा मदमस्त. एक उमेदी मन नागराची मूठ धरून उबो आसा. पूण भितर एक चिंताय, पुराय वर्स घर चलतलें कशें. हांव जो परतून आयला तो कारण नासतना न्ही. आमी संकटाच्या झाड्या मोड्यांत सांपडिल्ले. पूण म्हजो आत्मो आयजय सौंदर्यबोधान ओतून भरला. हांव मिथिलेचें तें क्षितीज जें आतां रितें आसा. पूण रोखडेंच दिसतलें तुमकां म्हजेर चडिल्ले आशेचे रंग. गांवांगांवांत आपल्या पावलाक मुखार व्हरीत, सांगात करीत मिथिलेच्या शेकड्यांनी भुरग्याल्या मनोरथाचो धवोफुल्ल रंग. म्हज्या सौंदर्यबोधाचो मूळ आदार फकत कागदावेली गितां गावपा खातीर ना. म्हाका सौंदर्यबोधाची दर एक संकल्पना बरोवन काडूंक जाय. म्हज्या वाठाराचो हात धरून, म्हज्या जिवनांत आनी तुमच्याय जिवितांत. आनी जीवन आतां सळसळत्या चैतन्यान भरलां. गांवांतल्या भुरग्याच्या परत येवपाच्या आशेन. मिथिलेचो वारो, माती, उदक, न्हंय, तळी, झाडां, झोपां, रानां, वनां उबीं आसात. माये मोगान, आदरान, येवकाराक. माया खरंगटे हांणी कोंकणी अणकार केला ആര്യാംബിക हांच्या मूळ മലയാളി കവിതേച്ചോ. എൻ്റെ കവിതയുടെ പേര് കൺപീലി.
നിന്റെ പുസ്തകത്തിൻ വരിവക്കിലുണ്ടെൻ്റെ കൺപീലി പുഞ്ചിരിത്തെല്ലുപോൽ എന്തിനാകാമടർന്നത് നിൻ ലിപി സ്വന്തമെന്നൊരു कण्णोप्पु वैक्यानो. कवितेचे नाव पातकडी. तुझ्या पुस्तकातल्या प्रत्येक ओळीचे देगेर पडली म्हजी पातकडी. तुझ्या पुस्तकातल्या प्रत्येक ओळीचे देगेर पडली म्हजी पातकडी. जशें हास्याचें एक किरण कित्याक रावलें काय थंय. जशें हास्याचें एक किरण कित्याक रावलें काय थंय. तुज्या अक्षरांचेर आपली खूण सोडपाक. तुज्या अक्षरांचेर आपली खूण सोडपाक काय दिसता ती जशी कितें एक अर्दकुटी चंद्राची काळी ओळ. काय दिसता ती जशी कितें एक अर्दकुटी चंद्राची काळी ओळ. ताणेंच घडये पुराय करपाक सोदता पळयनासतना जें उतर सुटलां. ताणेंच घडये पुराय करपाक सोदता पळयनासतना जें उतर सुटलां. काय ताचेर दवरिल्लो तो दीर्घ मुको. काय ताचेर दवरिल्लो तो दीर्घ मुको. कित्याक थांबिल्ली ती पातकडी. कित्याक थांबिल्ली ती पातकडी. तुज्या उतरांनी कित्याक लिपल्या आतां मेरेन. तुज्या उतरांनी कित्याक लिपले ती आतां मेरेन. कितें हांसपाची कला न्हय. ती हांसपाची कला न्हय तर एके खोल उदासीनतायेंत बुडिल्ली ती व्हड्याची कुरू असली. एके खोल उदासीनतायेंत बुडिल्ली ती व्हड्याची कुरू असली. काय आपल्या अस्तित्वांतल्यान फुटून व्हांवपी स्वता भितरलो घुस्मट बरोवपाक ती दुखां सकल पडना जाल्यार पुरो. काय आपल्या अस्तित्वांतल्यान फुटून व्हांवपी स्वता भितरलो घुस्मट बरोवपाक ती दुखां सकल पडना जाल्यार पुरो. मनाची व्यथा वांटली काय. मनाची व्यथा वांटली काय. तुज्या पातकड्याच्या कोनशाक हळूच एक नवें इंद्रधनू विणला काय कितें. मागीर कितें करूं त्या पडिल्ल्या खिणयाळ्या सोबीतकायेचें. मागीर कितें करूं त्या पडिल्ल्या खिणयाळ्या सोबीतकायेचें. दवरूं ताका भुरगेपणाच्या हातार एक नाजूक स्वप्न करून. दवरूं ताका भुरगेपणाच्या हातार एक नाजूक स्वप्न करून. काय हळूच उडून वचूंक दिवूं वेळाच्या हवेत. काय हळूच उडून वचूंक दिवूं वेळाच्या हवेत. ना ना उतरांची सोबाय आपल्या दागिन्यांत जितली उरता तितली उरुनी. उतरांची सोबाय आपल्या दागिन्यांत जितली उरता तितली उरुनी. फुकट वचना कसलोच भाव. तो कसल्याय खोल अर्थांत फुलून येता. फुकट वचना कसलोच भाव तो कसल्याय खोल अर्थांत फुलून येता. ती तर पातकडीच. ती तर पातकडीच. जाणे विणटात कवीच्यो स्वताच्यो कविता बारीक धाग्यांनी नाजूक पूण खोल. जाणे विणटात कवीच्यो स्वताच्यो कविता बारीक धाग्यांनी नाजूक पूण खोल. मान अपमानाच्या पलतडीन ध्यानाच्या साधनेत स्थिर अश्यो. मान अपमानाच्या पलतडीन ध्यानाच्या साधनेत स्थिर अश्यो. तुजी पानां बंद दवरल्यांत. तुजी पानां बंद दवरल्यांत. पूण येवपी दिसांनी एकठांय येवन ती जरूर वाचुया. पूण येवपी दिसांनी एकठांय येवन ती जरूर वाचुया. ही आसा पंढरीनाथ दामोदर लोटलीकार हांणी कोंकणीत अणकारिल्ली कवी दासू वैद्य हांची मराठी कविता. कुणाच्याही गळ्यात गुदमरू नये गाणं. कुणाच्याही गळ्यात गुदमरू नये गाणं. जगण्याला शब्दांच्या मुंग्या लागाव्यात. कुणाच्याही गळ्यात गुदमरू नये गाणं. जगण्याला शब्दांच्या मुंग्या लागाव्यात. आवेळी आलेल्या भुकेल्यासाठी कोरभर कविता झाकून ठेवलेली असावी घरोघर. आवेळी आलेल्या भुकेल्यासाठी कोरभर कविता झाकून ठेवलेली असावी घरोघर. खुंटाळ्याला लटकवलेल्या शर्टात खुळखुळणारी नाणी असावीत पोरांना भिरभिर घेण्यासाठी. खुंटाळ्याला लटकवलेल्या शर्टात खुळखुळणारी नाणी असावीत पोरांना भिरभिर घेण्यासाठी. चिमुरड्यांचे खिसे भरून राहावेत चॉकलेट गोळ्यांनी. चिमुरड्यांचे खिसे भरून राहावेत चॉकलेट गोळ्यांनी. सकाळी वेचलेल्या पारिजाताचा वास पोरींच्या ओच्यांना राहावा दिवसभर. कवितेचे नाव मागणे. कोणाच्याच गळ्यात घुसडणे गाणे. जीण जगपाक
मुयांचो चोंबो कसो उतरां जाय, जीण जगपाक मुयाचो चोंबो कसो उतरां जाय. आयत्या वक्तार आयिल्ल्या भुकेल्याक इल्लीशी कविता धापून दवरलेली आसपाक जाय. घराघरांनी इल्लीशी कविता धापून दवरिल्लेली आसपाक जाय घराघरांनी. खुटयाळाक लटकायल्ल्या शर्टांत खुळखुळपी नाणीं आसचींत पोरांक खेळूंक गिरगिरी घेवपा खातीर. माणकुल्यांची बोल्सां भरून आसचीं चॉकलेट पिपेरिमेंटांनी. सकाळीं पुंजायल्ल्या पारजताचो वास चलयांच्या लुगटांक उडचो दिसयभर. लांबयल्ल्या आयदनांतलें उदक पिवूंक तानेल्ले कीर येवचे. दिसाच्या भाकरी वांगडा खावूंक आसची पुराय प्रार्थनेची चविश्ट भाजी. जेवणा उपरांत उश्टे हात सुकून वचचे गजालीच्या नादांत. तानेल्ले पोशे भरचे हात पंपाच्या घसघशीत घोग्यांनी. आर्माच्या नळयेंत करचो किरान घोटेर. बोमाचे जावचे बोमाडे रंगरंगयाळे. बावट्यांनी दाखोवची दिका फकत वाऱ्याची. मनीस एकमेकांचे लोभी आसचे. काळखांत पर्वतां आड्डता तांचें दिसा उजवाडाक आयकूंक येवचें. संवसारीक संगिताचो जलसो जातकच मेळची लय स्वासाची. धर्तरी नांवाची पाणीपुरी उपाट भरून आसची जीण जगपाच्या आंबट गोड उदकांनी. धर्तरी नांवाची पाणीपुरी उपाट भरून आसची जीण जगपाच्या आंबट गोड उतरांनी. चड ना मागणें फकत रोयिल्ल्या बियांक सदांच किल्लची 2 कवळीं पानां. आनी मातयेन कंटाळचें न्ही झाडांच्या बाळंतपणाक. अशोक जमनानी हांची ही आसा सिंधी गझल. कोंकणी अणकार सादर करतात ग्वादालूप डायस. हुन मिट्टी जा वारिस आहियूं, हुन मिट्टी जा वारिस आहियूं, हुन धरती जा वारिस आहियूं. हुन मिट्टी जा वारिस आहियूं, हिकु ॾींहुं ईंदो पंहिंजी थींदी. हुन मिट्टी जा वारिस आहियूं, हिकु ॾींहुं ईंदो पंहिंजी थींदी. पर सिंध खे असां विसारियूं कीअं, आख़िर त असांजो अबाणो आहे. हुन धरती जा वारिस आहियूं, हुन सिंधड़ी जा वारिस आहियूं, हुन मिट्टी जा वारिस आहियूं. कवितेचे नाव वारीस. आमी वारीस ते मातयेचे. आमी वारीस ते मातयेचे जी एक दीस आमची जातली. आमी कसो म्हूण विसरूं तो सिंध. आमी कसो म्हूण विसरूं तो सिंध जे आमच्या पुर्वजांचें घर. आमकां धर्तरी मेळूंक ना. पूण धर्तरेक नांव आसा तें आमचें. जें विभागून पडलां तें आमी कशें विसरूं. जें सांडलां तें आमचें. आमी त्या फुलाचो स्वास कशें म्हूण विसरूं. जे एक दीस आमचें जातलें. फुलां पासून सुवास कसो वेगळो येता. हें नातेंच पिसाट. कुडक्यान कुडकें केल्लें. हेंवूय म्हजें तेंवूय म्हजें. धर्तरी जी आतां परकी जाल्या. म्हजें थंय घर आसा स्वताचें. ह्या घराची थंय आसा बुन्याद. एक दीस तें आमचें जातलें. आमी ती बुन्याद कशी विसरप. तो तर पोरणो भाग घराचो. जी आमकां काणी दिसता तें आमच्या पुर्वजांचें खरेपण. जो तो सवकास विसरूंक लागला पूण याद दवरप गरजेचें. आमी एका घाव्याचे वारीस जो पेकूंकूय ना आनी ताजोय ना. हो घावो आमी कशे विसरतले. जे दुखीचो फोड उदेला. आमी वारीस
आमी वारीस ते मातयेचे जी एक दीस आमची जातली. आमी कसो म्हूण विसरूं तो सिंध, आमी कसो म्हूण विसरूं तो सिंध, जें आमच्या पुर्वजांचें घर, जें आमच्या पुर्वजांचें घर. शिबू सोरेन हांची संथाली कविता, तिचो कोंकणी अणकार केला चंद्रिका पाडगांवकार हांणी. एंते रहो धरती आयुदोय जाडावाकान, रेहे रेहे रुवतई गेरांग जंकान, अंतर ताला उनिया हमर आजमकान. एंते रहो दारी धर्रे बाहा शाहरुखान, गुजुरिना बतर गुरलौ बाराइकान, हर जजम तेजुको कामसाओ बाराइकान, बतर जाला दिशम हरको लुकु लुकु तकान. एंते रहो बीरे चेनाकु सिरिन जंकान. कवितेचें नांव तरी लेगीत. आयज मायभूंय अस्वस्थ आसा. फडफडट्या जोरान ती कळवळत आसा. सोसूंक नजो अश्यो तिच्या अंतस्करणांतल्यो वेदना कानार पडत आसात. तरी लेगीत रुखा रुखा खांदयांचेर परमळीत रंगयाळी फुलां फुलत आसात. मरणाचो भंय वचत थंय. मरणाचो भंय वचत थंय. जीवघेणे जीवजंतू हवेन तरंगत आसात. तांचे भिरांतेन धर्तरे वयले लोक थरथर कापत आसात. तरी लेगीत रानांतलीं रानपाखरां रुखा रुखार गायत आसात. अदीं मदीं राजकीय दंगली पेटत आसात. अदीं मदीं राजकीय दंगली पेटत आसात. धारदार हत्यारां घेवन अत्याचारी नाचत आसात. आयज कोणाक कोणाचेरूच भरवसो ना. आयज कोणाक कोणाचेरूच भरवसो ना. तरी लेगीत उदेंते कडच्यान सूर्य नेमान उदेत आसा. काळी कुपां भिरांकूळ जोगलां गुपाट काळोख फाकीत आसात. काळी कुपां भिरांकूळ जोगलां गुपाट काळोख फाकीत आसात. खंय कांयच झळकना, चारूय वटांनी काळोखूच काळोख दिसता. खंय कांयच झळकना, चारूय वटांनी काळोखूच काळोख दिसता. संवसारभर लोक दिशाहीन जावन मेळत ते वटेन हेडत आसात. तरी लेगीत मळबान नक्षत्रां परजळत आसात. अचकीत येतात भुंयकाप. अचकीत येतात भुंयकाप. घरां दारां कोसळटात आनी कितलेशेच हजारांनी लोक मरून वतात. कितलीशींच निश्पाप भुरगीं अनाथ जातात. तरी लेगीत हुनीर आपली शेतांतलीं बिळां कड्डणांनी भरीत आसात. मारामारी झगडीं झुजां संवसारभर चल्ल्यात. मारामारी झगडीं झुजां संवसारभर चल्ल्यात. दूख दुखणी बोबो हुयेली गांव घरांनी भल्ल्यात. तरी लेगीत समाजाची नदर चुकोवन झोपांच्या आडोसाक तरणी मनां मोगा गोपांत धोलत आसात. शशिकांत पुनाजी घेवन येतात अणकार डॉक्टर B.L. गौर हांच्या हिंदी कवितेचो. कविता का शीर्षक दिया है मैंने, ए हिमखंड गलो मत ऐसे. ए हिमखंड रे हिमखंड गलो मत ऐसे, जैसे मेरी उम्र गली. ए हिमखंड गलो मत ऐसे, जैसे मेरी उम्र गली. मैं रोया तो व्यर्थ गया सब, तुमको फिर भी नदी मिली. ए हिमखंड, ए हिमखंड. हे हिमखंडा असो विरगळून नाका वचूंक. हे हिमखंडा असो विरगळून नाका वचूंक. हांव विरगळ्ळों, हांवें गळयलीं दुखां बर्फावरी. हांवें गळयलीं दुखां बर्फावरी पुराय पिरायभर. पूण सगळेंच व्यर्थ. तुका मात गावली व्हांवपी न्हंय. पूण तुका मात गावली व्हांवपी न्हंय प्रवाहीत. जाणा तूं म्हजें आनी तुजें भितरलें अंतर. जाणा तूं म्हजें आनी तुजें भितरलें अंतर. आडसारांतलें शिरुवरी नाजूक कोमल. तूं जल्मलो विस्तीर्ण मळबांतल्या कुपांतल्यान. तूं जल्मलो विस्तीर्ण मळबांतल्या कुपांतल्यान. हांव बी दोन जिवांच्या रमणीय प्रणयाचें. हांव बी दोन जिवांच्या रमणीय प्रणयाचें. आसूं आमची रुपां विंगड विंगड. आसूं आमची रुपां विंगड विंगड. पूण जन्म उदकांतल्यानूच.
पूण जन्म उदकांतल्यानूच तुका दिसता आसत तुका अमरत्व लाभलां, पूण ही खीण क्षणभंगूर. तूं वितळून वचून गाठलो तुजी मोख. हांव मात भणंग भोंवतलो ह्या गल्लींतल्यान त्या गल्लीन म्हाकाच खेपीत. उश्णताय लेवून तूं धांवूंक शिकलो, झोती वांगडा व्हांवूंक शिकलो. तुका मेळ्यो न्हंयो, हांवें मात म्हज्या घाव्यांकूच रडपाक शिकयलें. तूं सुस्त पसरल्या ओडून पांगरून. तुका खंय खबर ह्या धर्तरेचें दुख्ख. तूं आपले भितरूच आत्ममग्न मनूंक खोस. तूं व्हांवता रमातीच्या चकचकपी न्हंयेच्या आवाजान. पूण फाटीं वळून पळयलें तेन्ना तुजी दीर्घ पिराय आवाजावेणी सरून गेल्ली. आनी आतां निमाणे कडेन हो आसा पूर्णानंद च्यारी हांणी केल्लो डॉक्टर हेमंत कुकरेती हांच्या मूळ हिंदी कवितेचो कोंकणी अणकार. दीवारें तोड़ दो मनुष्य को बांटने वाली दीवार. नहीं चाहिए मृत कला जीवित समाज में. एक मनुष्य दीवार बनाता है, देता है मनुष्य को सुरक्षा. मनुष्य और मनुष्य के बीच दीवार उठाने वाला मनुष्य नहीं है. मिट्टी में दहकता पसीना मिलाने से बनती है ईंट. सिर्फ गारे से नहीं बनते घर, खून करना पड़ता है पानी. पानी को भी देना पड़ता है रूप. धूप के लिए होनी चाहिए जगह. कवितेचें नांव आसा वणत. मनशांक वाटून घालपी वण्टी मोडात. मेल्ली कला नाका जिवंत समाजांत. एक मनीस वणत घडयता, दिता मनशाक सुरक्षा. मनशा मदीं वणत उबी करपी मनीस उरना. मनशा मदीं वणत उबी करपी मनीस उरना. मातयेन हून घाम भरसतकच तयार जाता वीट. निखळ चुन्यान घर तयार जायना. रक्ताचें उदक करचें पडटा. उदकाकूय दिवचें पडटा रूप. वता खातीरूय तयार जावची पडटा थोडी सुवात. दारां भंगयतात वण्टींचो एकांत. मळबा कडेन जोडटात. खुद्द वण्टी मात केन्नाच सोडिनात धर्तरी. हेच कुशळटेन मनीस खडप जाता. प्लास्टरांचेर रेंव चकचकना. चकचकता सुर्या कडल्यान ओडिल्ली मनीस कुळाची उश्णताय. ज्वाळ जावन वणत पारखीत रावता ताज्या मुखा मेळावेलो रुबाब. आनी असमतोलाक आकार दिवपी ताची बोटां. मनशाचे काळीद लासता आनी वण्टी आत्मो जावन उजळटा. ती जिवी जावन रावता सांगात सोडिना. अश्यो वण्टी घडोवप मानवी कसब. पूण कांय व्हड मनशांनी व्हड वण्टी रचल्यात. तांची उंचाय वण्टीच्या मुखार सदांच मोटवीच उरल्यात. जेन्नाय वण्टी तयार करतले तेन्ना
मनशा खातीर थोडी सुवात दवरात. जेन्ना वण्टी तयार करतले तेन्ना मनशा खातीर थोडी सुवात दवरात. घर स्वरुपायेक दवरात, शीम मेर घालपाक न्हय. घर स्वरुपायेक दवरात, शीम मेर घालपाक न्हय. तर आयकुप्यानो, हो आशिल्लो भारतांतल्या विंगड विंगड अशा 22 भासांतल्या कवितांचो कोंकणी अणकार. आनी तेच वांगडा सर्व भाषा कवी संमेलन 2026तली कोंकणी भाशेंतली कविताय तुमी आयकली. सर्व भाषा कवी संमेलन 2026ची ही कार्यावळ तुमकां आवडल्याच आसतली अशी आस्त आमी बाळगिता आनी आतां निरोप घेता. देव बरें करूं. शुभरात्री. एक न्हंयच्यो 22 झोती तरे तरेच्यो पेटल्यो ज्योती. लख लखले हैं सुंदर अंबर, लखलखीत राष्ट्राची धरती. अक्षर अक्षर उतर घडयतात, उतरांची दौलत ही भाषा. फुला की ज्ञानाची फुलताना, परमळटा घमघमता आशा. संस्कृत हिंदी कवना घटा, रस रसून तारे कविता. अणकाराच्या रूपान इष्टा, घराघराचो घुमरो चट्टा. स्वर्ण खिणाचो दीस उदेलो, परमळे सोनियाळे लेखन. घट्टारे आकाशवाणीचे भोभाषी कविता संमेलन. घट्टारे आकाशवाणीचे भोभाषी कविता संमेलन.